आमच्या तिसऱ्या दिसाचो विषय गोरेब्यांत सोंसणीकाय आनी तीरपण बांदूंक. आयज काल गोरेब्यांत ल्हान ल्हान किजिलांक लागून वस्तूंक लागून दोशी जाल्ले आसात. आयज आमी केरीत भाशेन नियाळ करुया. आपूण चिंता ते भाशेन दुसरो घोडे चिंतिना, पूण दोगांयची मनां एक करून एकामेकाक आमी समजूंक आनी एकामेकाक आमी उतर दिल्ले लग्नीक दिसा तेंच तीरपणान आमी जिवंक आनी आमच्या भुरग्यांक आमी हे भाशेन बरें उदाहरण दिवंक. दिनवासूक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता ब्रिजिडा फेर्नांडीस आगासाई तांव. दिनवासूक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता वेरोनिका आनी जॉन पाला आगासाई तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता एल्ड्रीन आनी फातिमा लोबो कानागनी तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता वाल्मिकी आनी मोनिका फेर्नांडीस लोतोली तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता थियोदोरियो आल्वीस आनी फामील लोतोली तावन. जल्मा दीस बरी भलायकी मागूंक भेटयता डायगो ब्रागांजा करांजालें तावन. डेरीक जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता फेलिसिदाद ग्रेशियस बातीन तावन. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता एंटनी रॉड्रिगीस आनी SP लोबो शापोरा तावन. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता मारिया फारिया सान जासिंतो आयलंड तावन. सुरवातेचें गीत गावंक आमी सगळीं उबी रावया. Paul marun watu tuluya Deva dorshan gewun Jerusalem Jerusalem Deva vosice Dakatami tui miru gospace Paul marun watu tuluya Deva dorshan gewun Jerusalem Paul marun watu tuluya
देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलाक पाऊल मारून वाजू चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलाक पाऊल मारून वाजू चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, सगळ्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मागूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाचो विशय सोंसणिकाय आनी तीरपण. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोरेब्यांनी क्रिस्ताचे आसने अणभवंक आमकां नमुनो. आमच्या गोरेब्यांनी एकामेकाचें सोंसूंक आनी तीर रावंक देवाची कृपा मागुया. आमच्या गोराब्यान देवाचो मोग अणभवूंक एक मुख्य फळ पवित्र आत्म्याचें आमी दाखोवन दिवंक जाय. सोंसणिकाय. आयज पादाग्नेलाक फुडें घालून जो आमकां एक नमुनो जाणें हें फळ पवित्र आत्म्याचें जायते पावट दाखोवन दिलें. ताका फुडें घालून सोंसणिकायचे गूण आमच्या कुटुंबान आमच्या जिवितान आसूंक मागुया. एकामेका सवें वो आमचे सवें आपल्या सवें सोंसणीक सावना देखून बोगसणें मागुया. आनी बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोदपदेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनीक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत मागीर सदां सांकवार मरे सगल्यांक देवदूताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या कोणवाल्या बापा आमचे वेली सगळी विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप.
बा भयणीनो, मोग म्हणल्यार सोंसणिकाय आनी दया. मोग वाचता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गोर्व ना. मोग माणसुगेचें शीम उतरोना, आपलो आदाव सोडना, राग दवरिना, वायट घेतला तें मनांत बाळगिना. ओनीत पडून मोग कुशाल जायना, पूण सोत पडून कुशाल जाता. मोग सोगलें भोगसूंक, सोगलें सोत मानूंक, सोगल्याचो बोरवासो धरूंक, सोगलें सोंसूंक तयार आसा. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. परतून एकदां म्हणया, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. सोरेस्पोराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजें दोन ग्रेस्काय. सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें. तुजेच आदीं राखून दवरलाय. साबाब, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. सोर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें कालीस म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सोरेस्पोराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हजे उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना. साबाब, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. साबाब, सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज. उद्गार. Soy soreспора. Soy soreспора. Soy soreспора. Soy soreспора. Soy soreспора. Kiedy vorty udar pon, amcia sumia ci zucień. Amin rezauci kati, aporno salodurbu. Soy soreспора. Soy soreспора. Soy soreспора. Soy soreспора. Soy soreспора. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, कोणाच्यान दोगां दोनयांची चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची पोरवा आनी दुसऱ्याची बेपोरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायेची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें, वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें, ते विशीं हुस्को काडिनाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंथरोला वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात. तीं वोपिनात, लुविनांत आनी कोंडे भरिनात, तरी तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचेवन ओदीक मोलाचे न्हय तर. आनी उचक्या काडून तुमचे आवक हातभर वाडूंक तुमचे भितरलो कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं
फुलां कशीं वाडटात तीं चिंतून पळयात. ती गोश्ट काडिनात, ती सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमोन लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून कित्याक उडयतात ते शेतांतलें तोंड ह्या जिनसांवार देव न्हेसयता जाल्यार तेवून कितलो ओदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. आनी उण्या बावार्थाच्या मनशानो, म्हणटच आमी कितें खातल्यो, कितें पियेतल्यो वो कितें न्हेसतल्यो अशें म्हूण हुस्कें काडूं नाकात. असल्या सगल्या वासपूस करता ओन बावडती. तुमकां हें सगलें वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सुर्गीचो बाप तर जाणच. पयली सुवातेर देवाचें राज आनी तांच्या प्रमाणीकपणांत जोडूंक व्हरतात, आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नोस्ट आसा तें पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भावां भयणीनो, एक माली गार्डनर झाडां रोयता आनी त्या झाडांक कळो फुलता, कोंबरी येता. हो माली त्या कळ्याक सदांच पळयता, कसल्या रंगाचें फूल जातलें काय, कितल्या पाकळ्याचें हें फूल जातलें काय, कसलो परमोड शिपडायतले हाची तो वाट पळयता. फळ कितलें मोठें जातलें, फळाचो घोस्त कितें आसतलो हाची सोंसणेकायेन वाट पळयता. खंयचोच माली वो तुमचे मदले कोणूय आदी फुडेंच कळो कातरून उडयना. एक आवय भुरग्याक जल्म दिवचे वाटेर आसतना 9 म्हयने ह्या भुरग्याक कुसव्यान वाडयता. हो भुरगो कसलो उतरतलो, ह्या भुरग्याचें सैम कितें, ह्या भुरग्याचे गूण कितें, कितलो लांब, कितलो मोठो, कितलो बारीक, कितलो हुशार, कितलो जाणार जातलो. गोरो काळो, चेडो चेडू, हे सगळे जाणा जावंक सोंसणीकायेन 9 म्हयने रावता आनी ताच्या उपरांत त्या भुरग्याची वाड जाता जाता सगळे त्या आवय बापायक कळोन येता. सोंसणीकायेचो गूण मोलाचो. सोंसणीक मनीस रावता, सोंसणीक मनीस आशेता. आयज आमकां शुभ वर्तमानान तेंच मेळ्ळां. मोग सोंसणीकाय घेता. लव वेट्स इन पेशन्स. जेजू इतली सोंसणीकाय घेता, जेत्समनाच्या मळ्यांत मागणें कोत्ताना बापा लागीं रडटा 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 रगताचो थेंबो वारो पासून घामेचो, भिरांतीचो, आकांताचो. ताका उबो करतात फॉर्मळ मारूंक, वेगवेगळे विसार घालतात. तो सगल्या सोवे सोंसणीक जाता. जरूय तर ते सगळे
अन्याय करताले ताचे सवय. कुरीस घेवन दोंगरार कुरीस घेवन वेताना बारादीक कुरीस आमच्या पातकाचो आनी ताका गुन्यांवकारी कोत्ताना त्या पातकाक तो सोंसणीक जाता. कुर्सार ताका खिळायतना दूख ताका जाताना सोंसणीक तो जाता. आनीक बापा लागीं कुर्सारान रडटा रडटा कित्याक म्हाका सांडला. सोंसणीक खायन बाप आपल्याक जैतिवंत करतलो. बाप जे काम आपल्या सवे सुरू केला ते शार्ती पावयतलो. सोंसणीकायेन आशेता. सोंसणीकायेचो गूण खूब मोलाचो हे आमकां कळोन येता. तुज्या मागण्याचो, तुज्या भावार्थाचो, तुज्या त्यागाचो देव इनाम दिता. आनी इनाम कितें? जायतीं जाणां तुमचे मदली विचित्र भासो उलयतात आसतलीं. तुमकां घडये पेकोवणी करपाचो गूण आसतलो. देवाचे गूट समजपाचोय गूट जायत्या जाणांक देव दिता. तूं घडयेक चिंतता हांव म्हजे बायले पासत, म्हज्या घरकारा पासत, म्हज्या भुरग्यां पासत, आवय बापाय पासत, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंडा पासत म्हजी कूड पासून लासूक दिवंक तयार आसा. सगळे तरेचे कश्ट सोसूंक तयार आसा. पूण भाग्योत पावलो म्हणटा हे सगळे आसुनूय मोग ना. हे सगळे तूं चित्ताय करताय ते एके वांसटे घाटी सारके. कित्याक उपकाराना जरूय तर मोग ना. आनीक आयज भाग्योत पावलो तेच चिटीत आमकां म्हणटा मोगाची दोन मुख्य खुणां एक्ट्स ऑफ दॅट लव सोंसणीकाय आनी दयाळाय. सोंसणीकाय आनी दयाळाय. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना राग तुज्या माथ्यार चडचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना तूं गर्वान भरचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना बडाय दाखोवचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तूं कसल्याच वायट वेसाक, सोऱ्याचे बाटलेक, दादागिरी, गुंडागिरी तूं तातूंत पडचो ना. जेन्ना तूं सोंसणीक जातलो तेन्ना तूं तुकाच वांकडे नदरेन पळोवचो ना. हांव कित्याक उपकारो ना, देवान म्हाका कित्याक रोसला, देवान म्हाका कित्याक भलायकी दिवंक ना, देवान म्हाका कित्याक गिन्यान दिवना, देवान म्हाका कित्याक जाणवाय दिवंक ना, देवान म्हाका कितें बरें विचित्र रोसूंक ना. तूं तुजेरूच बेजार जावचें ना. सोंसणीकायेचो गूण तुका आसलो जाल्यार जायतीं फळां तुज्या लागीं आसत, जायतीं देणी तुज्या लागीं आसत, पूण सोंसणीकायेचें फळ जेन्ना तूं देवाक भेटयता तेन्ना देवान तुका जाय तें दिवंक जाता. अब्रामाचेर नदर मारात. इस्रायल पोरसा मोजेसा बराबर वाट चलता वरोण्यात सोंसणीकायेन ताचेर नदर मारून पळयात. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज मानिवोत पाद आग्नेलाक फुडें घालून आमी मागुया. जेन्ना तो शिकयतालो, कोणाकूय निटायेर हाडूंक सोदतालो, कोणाचोय वायट गूण काडून बरें दाखोवंक सोदतालो, तो त्या मनशा सवे सोंसणीकायेन करतालो. आमी तशेंच करुया. थांबुया, वेळ घेवया. बदलतलो मनीस. जेन्ना मानिवत आग्नेल मागणें करता वेगवेगळ्या कारणां पासत तो फाल्यांच जातले म्हूण रावना. वाट पळयता देवाची. सोंसणीकायेन मागणें करीत रावता, त्याग उपास करीत रावता, आपल्या जिवाची बोली करता. मानिवत पाद आग्नेलाची देख घेवया.
जेन्ना ताका कोण दुखयता, कोण फटयता, धमकी दिता, ताचे सगळें सोंसणीक जाता. आनी हाचे सगळे इनाम देव ताका दिता तें आयज आमी ताच्या पांयाशी ताचे मोजतीन मागूंक, तुका आनीक म्हाका तो साथ पाद आग्नेल साथ आमी ताचेच भाशेन जावंक आयज ताचेच मोजतीन आदार मागुया. उबी रावया. आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या धर्मीक फुडारी आनी इगोजेच्या वांगड्या मदें उपरासलोले समाजाचे प्रश्न समजिकायेन समजून घेवंक आनी कोनिश्टायेंतल्यान बोजवण दिवंक तांचे दुर्बलकाय आनी कोनिश्टायेन आसलेल्याची उदरगत करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक कुडी मनाची बरी भलायकी फावो जावंक ताणें आपले पोरजेची ओदीक करून दुर्बोडाची आनी सकल पडलेल्याची उदरगत करूंक आनी केन्नाच दुडवाची आशा दवरिना जावंक आनी सगळ्या मुनिस्कुलाक मोगान एक सारकेपणान वागूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजून म्हणलां, कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावाक करतात तें म्हाकाच करतात. हो देवीक उलो आमच्या काळजांनी भितर सरून आमी दुडबाडा सोवें आमचो हुस्को दाखोवन तांची मोगान सेवा करूंक आमी पावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. गोरदार नासलेल्या पासत, अनाथा, विधवाक, कोनिश्टायेन आसलेल्या पासत आनी कोण नासलेल्या पासत आमी मागता. तांकां सगळ्याक एकाच व्हडल्या फामिलींतली खोशी मानून घेवंक आनी ताची सेवा करूंक आमी पावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. हे नोवेनाक हाजीर जाल्ल्या आमा सोमेस्तांक मानिवंत आग्नाल्याची विनवणेन देवाची कृपा फावो जावंक आनी संवसारांत देवाचें राज विस्तारूंक आमी वावरुच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. पाप साहेबान रोमा शारांत बिस्माशी परिशोध जाहीर केल्या. ताची तयारेंत आखी पवित्र सभा उर्बेन मिसोल जावन एकचारान आनी बागेलीपणान देवाचें राज परगटचो वार अदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशोध पवित्र आत्म्याच्या बळान आमची मनां समोर तुया आत्मीक उदो तयार करता. ताचा आमची तयार करुया. आमची चिडबेट होऊया. विस्तारो पगडून दिता. पियोंक आमी आयती जावया. सर्गीचे वन तयार जाले. उक्तान मारूंक लागीं सोया. आमच्या आत्म्याक दादोस करुया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या जाल्ल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या अनेक पुयेसलेच्या देवाक सोयस्पूर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो संभ्रम आमी चलयता. ही आमची भेटोवणी प्रोत्सन जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूची नवीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोसलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळे रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रथमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सातां भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुसारी पुनर्जीवन कोणावर तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा रगत शिवताले आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्योन बाब, फिलीप नॅरी आमचो गवळी बाब आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेलान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ला समेस्तांक तुजे परजळीत मुकामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मारया देवाचे माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दोन भुतां आनी सर्व काळी तुका मनवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. सगळीं बराबर आमचे बापा म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगाळत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान रावत एकता. तर आमकां तुजे उदार काकणुतीन सत पातकालीन सुटोय आनी सोराकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूच तुका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाची शिडे तूं संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिडे तूं संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिडे तूं संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते आमी सुभागी. फावना ज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद घेवंक सोदता ताणें उबीच रावची. आमचे याज्ञीक ब्रादर सिस्टर्स तुमचेशी येतल्यो आनी कुमन्या शेवतकूच तुमी बसचे आमकांय गोमतलें कोणें चुकलां जाल्यार उपकार करून मागता. Those of you who want to receive communion, kindly stand.
वासुऱ्याचो संगाती ताचे जेवण ताचे बोल सोबी जेजू सोबी जेजू सोबी जेजू Soroso, muy dongrar cosa ullo, buque toque lo busco, adir gira saporlo, wasuriato sangati, tace cevo, tace bol, somi Gesù, somi Gesù. Somi Gesù, wasuriato sangati, tace cevo, tace bol, somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù. एक गोडीभर आमी सगळीं आमचे दोळे बंद करुया. जेजूक आमी शेवला आमच्या जिवितांत मिसोड जाला. होच जेजू आमकां उजवाड गोठाय आनी बोळ सोंसणिकायेन आमी आमच्या खासगी जिवितांत जिवंक आनी आमच्या गोरेब्यांत एकामेकाच्यो अस्कोतायो आमी त्यो सोंसणिकायेन घेवन जेजू आमकां घोटाय आनी बोड जावं हेच जेजूक आमच्या जिविताच्या खोलायेंतल्यान अनुभवुया. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशीक केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गीचें बोड खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. इल्लोसो वेळ बसूया. प्रितीच्या भावां भयणीनो, मान्या भोवन तागनेल आमकां देण्याचो सागोर. जेन्ना आमी बाबार्थान मान्या भोवन तागनेला वरवीं आमची मागणी बापाक उबारतान देव आमची मागणी आयकोता. सोबार देणी ताचे वरवीं आमकां फाबो जाल्यांत. हांगासर दिनभाशी मोनान रेनी कारां जाल्यांतान कोडीत करूंक लायता. म्हजी भयण 7व्या म्हयन्यान गोरबेस आसली तेन्ना तिका कोवीड जालें आनी सोबार कॉम्प्लिकेशन्स सुरू जालीं. तिच्या युटेरसांत लिक्वीड उणें जायत बेतालें. दोतोरान टेस्ट करतच सांगलें आवय कोवीड पॉझिटीव, पूण भुरग्याक कांयच आसोर पडूंक ना. एकूच व्हड अडचण म्हणल्यार आवयचे पिसवेंत उदक उणें जायत वेता. लॉकडावन आसा आनी पिलार आमी वचूंक जावंक ना. देखून फादराक फोन करून सांगलें उपकार करून म्हजे भयणी पासत मागात म्हूण. फादरान आमकांय सांगलें बाबार्थान मान्या भोव तागण्याचें नोबेन सुरू करात. त्या दिसांतान आमी नोबेनाचें मागणें बाबार्थान सुरू केलें. एक व्हड उपकार कसो आमकां फाबो जालो. आमी नोबेन सुरू केल्ल्या उपरांत तिच्या युटेरसांत उदक चोडोंक लागलें आनी नोबेन आमी चालूच दवरलें. आतां डिलिव्हरी बरी जावंक आनी तेच बराबर म्हजी भयणीक राख आनी सांबाळ म्हूण. भयणूय बरी जाली आनी डिलिव्हरी नॉर्मल जाली. देखून देवाक आमी दिनवासता आनी मागता देवान बेगीनूच मान्या भोव तागनेलाक
सांताचो मान फाबो करूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या भयणी बराबर आमी दिनवासता देवाक भाकणटा. तिच्या बाबार्थाक लागून तिच्या जिवितांत हो उपकार तिका फाबो जाला. जायतीं जाणां आमकां कुडीत करीत आसात. ल्हान व व्हड ओत्मीक तशेंच कुडीचे उपकार तांकां फाबो जाल्यात. त्याच बराबर जायतीं जाण तांच्या इंतेसामा पासत आमकां मागूंक सांगलां. त्याच बराबर तुमी इतले त्रास कोश्ट काडून हांगासर येतात. ह्या सगळे तुमच्या उपकारां खातीर जे फाबो जाल्यात. त्याच बराबर तुमची इंतेसामा खातीर बराबर आमी नोबेनांत भावार्थान वांटो घेवया, उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडणे खातीर तुजी मांदाबोड दिनवाशी मोनान आमी अडकता. आनी हेच खातीर तुज्या विंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परीन चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यावत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यावंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळ जाणतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्यावंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें तुमी हांगासर मागूंक आयल्यांत त्याच भावार्थान बरब्याशान तुमच्यो गरजो ओगेपणान देवा मुखार दवरात. एक कुणाक अशी फाबो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरची आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यावंत आग्नेलाक सांताचो मान फाबो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट परगटण्यो देशी हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. पिडेबोंतांचेर किरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुतसार बापा, आमची अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता ह्या आमच्या पिडेबोंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओत्म्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणिकाय, भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेरूच बाबाड दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकपोटान ते सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाखाणू. तुजो जियेत आनी राजवट चलिताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. उपकार